नमस्कार गोमंतक टीव्हीचे तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचे येवकार सगळ्यांक बरी सांज आवडत आणि आदित्य काकोडकर टी टाइम खबरांक सुरुवात करतात। सविस्तर खबरां पयलीं पळोवचे मुखेल खबरो। मडगांव वचकीत लोकांक आयली हजारांनी लायटीची बिलां, लोकांक लागलो वीज बिलाचो शॉक। लोकांसयत मंत्री दिगंबर पावले वीज खात्यात हो प्रश्न मांडटले मुख्यमंत्र्यांकडेन सांगले। सडा रुमडावडा वाठारात एका घरांत जाली चोरी, घरांतल्यान सुमार 14 लाखांचे भांगर गेले चोरयेक। मुरगांव पुलिशेचो तपास आज सुरू। गांव नितळ दवरपाक काय पंचायतींनी केला दुर्लक्ष, कोयर व्यवस्थापनात जाल्ली हलगर्जीपणा घेवचे नात कपोन मंत्री माविनाची म्हायती। यूपी 2027च्या विधानसभा वेंचणुकेक मांद्रे मतदारसंघातल्यान लढयतलो उमेदवारी, मांद्रेचो आदलो आमदार दयानंद सोपटेचो दावो। रामा काणकोणकार हल्लो प्रकरणातल्या 2 दुबावितांचो मेर्शी मुखेल जिल्लो आनी सत्र न्यायालयान भायर आयलो जामीन अर्ज। प्रकरण 17 जून मेरेन केला स्थगीत। आणि मायना कुट्टरी पोलिसांनी केल्ल्या अत्याचार प्रकरणात अनेक 2 पोलीस कॉन्स्टेबल निलंबित। पोलीस अधीक्षक शेखर एम प्रभुदेसायान काढलो आदेश। आता खबरो विस्तारान। सडा रुमडावडा वाठारात एका घरांत चोरी जाली, घरांतल्यान सुमार 14 लाखांचे भांगर चोरयेक गेल्ल्याचे घर धनी सांगता। या प्रकरणात सोयऱ्यांचो आस्पाव आसा असो दुबाव संबंधित फामिलीन उक्तायला। मुरगांव पुलिशेचो तपास सुरू आसा। पळयात। चोरी जाली ऑफ गोल्ड अराउंड 14 lakhs। एक व्हडलो मंगळसूत्र, व्हडलो नेकलेस, 1 पेअर ऑफ इयरिंग्स आणि एक अराउंड 8 ग्रॅमाचो लॉकेट। सो आम्ही लास्ट गोल्ड 29 पयलेले सगळे असले आमचे आणि 2 तारखेक आम्ही बेळगांव वचपाची असली। सो हांवें म्हाज्या भाभीक सांगले बिफोर लिवींग फ्रॉम द हावस, आय टोल्ड माय भाभी टू चॅक ऑर्नामेंट्स एवरीथिंग। सो हांवें ताका सांगलें, तेणें बरें म्हणून ती चॅक करपाक गेली। पयल्यार थिंगा मिसींग आसा सगळे। सो आमी मागीर बोवाळ जालो घरान, म्हाजी फूल फॅमिली आयली चॅक करपाक। आमी गडबडीन कितें केलें, सगळ्यांनी ते डब्याक हात लायले, सगळे फूल कबड बीन आमी सगळे चॅक केले, सगळे कपडे बीन काडून सगळे पयले, आमकां खंयच मेळोंक ना। सो तरी पण सगळ्यांक टायम दिले की इफ कोणेन घेतला जाल्यार हाडून उडया। आनी म्हाजी सुद्दां कबड ओपन दवरली, म्हाजी सुद्दां कबडान हाडून उडयल्यार जाता म्हणून हांवें सांगलें। टील रातचे 11:30 मेरेन हांवें पयलें, मागीर कितें आवाजूच ना। मागीर हांव मागीर पुलीस स्टेशनार केलें कंप्लेन। केन्ना ती गजाल 2 तारखेक? हय, जून 2 तारखेक। मागीर पुलीस स्टेशनार गेले? हय, पुलीस स्टेशनार गेले, तेमी आमकां एक्सेप्ट केले, सगळे हांगा हाडले, भाभीचे ते भाभी कडेन उलयले आनी आमकां हेल्प केलें। तेन्ना फोंडा गेली चॅकअप आनी म्हाजी कजन भयण ते कामाक गेल्ले आनी घरान ते सदप, म्हाजी आवय आनी तेजो भाव, तिगूच जाणां आसली। म्हाजी आवय सीक आसता ती चडशी भायर बेडारूच आसता आनी सदप म्हणटा ते भाभीचे बेडरुमानूच आसता 24 hours। फकत वॉशरुमाक आनी खावपाक भायर सरताले ते आनी दीसभर बेडरुमानूच आसताले। आमी लास्ट गोल्ड आमचे 29 आफ्टरनून पयलेले भाभीन, सगळे आसले। सो एकटे सदप म्हणून भायरसून आमचे रावपाक येयल्ले फ्रॉम 26 मे ऑनवर्ड्स। देन ते आमचेच वांगडा आसले विथ माय फॅमिली आनी 2 तारखेक चॅक केल्ले। चॅक केले तेन्ना भांगर नासले आमचे। सो ते टायमार ते हांगाच आसा आनी आमच्या वांगडा ते सोदपाक लागले भांगर। तुमकां तेजेर डावट आसा सर? हय, आमकां तेजेरूच डावट आसा। म्हणजे पुलिसांक इन्फॉर्म केला तुमी? हय, आमी पुलिसांक इन्फॉर्मूय केला आनी हांवें ताका कितें फोर्सफूल करूंक ना। तेजी मावशीक आनी तिच्या मामाक बीन कळ्ळें की तेणेन घेतला म्हणून। सो तेमी ताका खूब रिक्वेस्ट केले, घरान ताका समजयलें, ते रेडी जाले पुलीस स्टेशनार येवन सांगपाक सगळें कितें तें।
आणि तेणे सगळे आपले कन्फेसूय केले चोरी आपण केली म्हणून, कशें केली तेंय सांगले. आणि मागीर सोमतेच ते दिसा स्टेटमेंट चेंज केलें तेणें. पुलिसां फुडल्यान स्टेटमेंट परतो चेंज केलो. हय सो आतां सद्याक पुलीस कितें म्हणटा, इन्क्वायरी चालू आहा. हय इन्क्वायरी चालू आसा. पुलीस आमकां खूब हेल्प करता. आमी कितेंय सांगल्यार आमचे बरे भशेन आयकून घेता. काय प्रॉब्लेम सद्याक तरी काय ना, ना. इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा. इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा. युपी 2027च्या विधानसभा वेंचणुकेक मांद्रे मतदारसंघातल्यान उमेदवारी लढयतलो असो दावो मांद्रेचो आदलो आमदार दयानंद सोपटेन केला. फाटलीं 4 वर्सां जालीं आपल्या जनते खातीर काम चालूच आशिल्लें. देखून जनतेच्याच तेक्याचेर परतून रिंगणात देंवतलो ते खातीर तयारी सुरवात केल्ल्याचें तांणी सांगलें. रिगार्डिंग इलेक्शन म्हणटा तशें जातलें. आनी इलेक्शन म्हणटकच तुमकां खबर आहा 4-5 म्हयने इलेक्शनां आसात, म्हणजे तयारी खूब जाण करतात. तशी म्हाका दिसता आज जर पळयता आमी पेपर वाचता खुबश्या मतदारसंघांनी खुबशे कॅन्डिडेट तयार जाले, आपापले पर्यंत ते तयारी करतात. तशें नांव घेवपाची गरज ना, तुमकां सगळी खबर आहा. पूण थोड्यांनी सांगलां की आमी ह्या फावटी जिखतले आनी मागीर रिटायरमेंट घेतले, थोड्यांनी उलयल्या तुमच्या मतान. तर तुमचें कितें, तुमी तयारी कितें आसा पळय, जेंच्यांनी उलयल्यात पळय, प्रामुख्यान आमचे लक्ष्मण पार्सेकर हे सिनियर मोस्ट पॉलिटिशियन, कळ्ळें न्ही. म्हणटकच त्यांच्या सारके आनीकय कोणूय आसतले, ते सिनियर मोस्ट जे पॉलिटिशियन आहात तांचेर हांवें कॉमेंट्स करप हे म्हाका बरें दिसना, कळ्ळें न्ही. ते तांचे हे आसता न्ही. पण तुमचो हे कितें, तुमी आसतले इलेक्शन हे हय कितें आसा पळय, इलेक्शनाची त्या म्हणजे जे कितें करपाक जाय ते गेली 4.5 वर्सां हांव करत आहा मतदारसंघ, कळ्ळें न्ही. आतां शेवटी कितें आहा, पार्टी तिकेट कोणाक दितली, कारण BJP पक्ष तो तातूंत शिस्त आसता. खूब जाण म्हणटात ते आपली जाले, तशें नासता. कारण हांव गेली 27 वर्सां राजकारणांत. म्हणटकच पक्ष जेन्ना ठरयतलो तेन्ना कैद केले वतले. ताचे पयलीं सोपटेन म्हटलें की बाबा जाले अशें म्हणून खंय तरी आमचे जे लिडर जे आसात पार्टीचे तांचो इन्सल्ट करप, ते म्हाका करपाचें ना. रामा काणकोणकार हल्लो प्रकरणातले 2 दुबावित सुरेश नायक उर्फ बुकी आणि साईराज गांवकारांचो जामीन अर्ज मेर्शे मुखेल जिल्लो आणि सत्र न्यायालयान भायर आयलो. मजगती ह्या प्रकरणातलो दुबावित झॅनेटो कार्दोजो सध्या जामिनाचेर भायर आसा, पूण त्या जामीन आदेशाक उच्च न्यायालयात आव्हान दिलां. सगळ्या दुबावित न्यायालयीन बंदखणीत आसात. हे प्रकरण 17 जून मेरेन स्थगीत केलां अशें कळटा. मायना कुट्टरी पुलिसांनी केल्ल्या अत्याचार प्रकरणात दक्षिण गोंय पुलीस अधीक्षक शेखर प्रभुदेसाय हांणी प्रतीक पुंडलीक आणि समीर सुनील ह्या आनीक 2 पुलीस कॉन्स्टेबलांक निलंबित केले. ह्या नव्या कारवाये खातीर प्रकरणातल्या निलंबित पुलीस कर्मचाऱ्यांचो आंकडो 3 पावलो. ह्याच प्रकरणात ह्यान पयली पुलीस कॉन्स्टेबल चेतन कोळे हांचेर निलंबनाची कारवाय केल्ली. नव्या आदेशा उपरांत प्रकरणातल्या निलंबित कर्मचाऱ्यांचो आंकडो वाडला असून विभागान शिस्तभंगाच्या आरोपांचो गंभीर दखल घेतिल्ल्याचें स्पश्ट जालां. हवामान खात्यान 12 ते 18 जून मेरेन गोंयांत कमी प्रमाणात पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. तशेंच 14 जूनाक दक्षिण गोंयांत वाऱ्याचो वेग 30 ते 40 किलोमीटर आसतलो असो अदमास काडला. सुपाची फूड ते साखळे हॉस्पिटलाच्या जंक्शना मेरेनचो रस्तो हो डक वेवस्थे सयत मॉडेल प्रकल्प आशिल्ल्याचे मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगले. ह्या रस्त्यात वीज, उदक, घाणयारे उदक आणि हेर केबलांची वेगळी व्यवस्था केल्या. देखून फुडल्या 30 वर्सां खातीर रस्तो खणपाची गरज पडची ना अशें मुख्यमंत्र्यांचें म्हणणें. साखळेंतल्या मल निसरण प्रकल्पाचें काम पुराय जाले उपरांत रस्तो परतून सुरू करतले आनी येरादारीची कोयणेचो प्रश्न सुटावो करपा खातीर नव्या बायपास रस्त्याचोय विचार सुरू आसा अशी माहिती मुख्यमंत्र्यांनी दिली.
शेवटी होंडा रोड जो आसा पळय न्ही हो एक मॉडल रोड विथ ऑल युटिलिटीज करपाचें अशें सरकारान थारायलां आनी त्या निमित्तान GSIDC एज अ एजन्सी म्हणून हो रोड करपाक घेतला आनी हो रोड करता आसतना आमी जेका सदोदीत युटिलिटी डक्टच्या बाबतींत उलयताले म्हणजे हेतून वॉटर सप्लायची पायपलायन सिवेजीची पायपलायन इलेक्ट्रिसिटीची केबल्स आणि नेटवर्क म्हणजे जे बाकी सगळे गॅस पायपलायन पासून सगळी पायपलायन ही रस्त्याच्या सकयल आसपाक जाय आनी एकदा रस्तो केल्या उपरांत 30 वर्सां परत तो रस्तो करपाक जायना ह्या बेसिसाचेर हो मॉडल रोड करपाक घेतला जेणे करून अशाच पद्दतीचे रेप्लिकेशन्स जे आहा पयलीं गोंयान इन फ्युचर बाकीचे कडेन करपाक मेळटले म्हणून इट इज एप्रॉक्सिमेटली कितले किलोमिटर 3 किलोमिटर रोड जावं पयलीं म्हणजे होंडा जंक्शन टू सांखळी हॉस्पिटल जंक्शन 3 किलोमिटरचो रस्तो एकदा करून दाखोवप पडून आनी हो केल्या उपरांत हेजे रिप्लिकेट जे आहा पयलीं हें परत करप जेणे करून परत परत तो रस्तो करचो पडटा आनी परत परत दुसरीन घालचो पडटा हो एकदाचो विशय सोंपतलो वन टायम आनी हो सक्सेसफूल प्रोजेक्ट जाल्या उपरांत अशाच पद्दतीचे प्रोजेक्ट ताजे कडेन करपाक जर साखळी सगळी कडेन म्हणजे ज्या जाग्याचेर रोड आहा थंयसर क्रॉस ट्रेन दवरप किंवा लोकांक येवं वचपाक क्रॉस एवेलेबल करप आनी बाकीच्यो सगळ्यो फेसिलिटीज अंडरग्रावंड करप साखळी सिटीन जी सध्या वाहतूक कोंडी जाता आणि रस्तो बारीक आहा त्या खातीर कितें प्लॅनिंग आतांच्या घडीक जे आहा पळय न्हू विशेश करून आमी वेगवेगळे कडेन सिवेजीच्यो लायन घालपाक सुरवात केल्या म्हणून आनी सांखळेंतल्या शहराचो तसो म्हज्या काळांत हांवें 2 कडेन एक म्हणजे आमचो लांकडी पूल बांदल्या कारणान कारापूर आनी तेवटेंतल्यान येवपी विड्डेंतल्यान लोक आवट एंड आवट वता ओके आतां डायरेक्टली फ्रॉम द बेळगांव आनी हांगातल्यान लोक येवपी जे आहा पळय न्ही तांकां दुसरो अल्टरनेटीव ना बट ताका आमी बायपास जो आसा म्हणजे फ्रॉम द कारापूर सर्वन टू डायरेक्टली टू द होंडा जंक्शन हाज्या पर्यंत बायपास करपाचो येवजिला ताच्या खातीर रिजनल प्लॅनाचेर बाकीचो रस्तो जो आहा तो सुरू आहा इन फ्युचर तो बायपास केल्या उपरांत ते बंद चलो मया सीवेजीचे टाकयांत पडिल्ल्या म्हशीची सुखरूप सुटका करपाक उसो पालोवपी दळाक यश आयलें शुक्रारा मयच्या फामाद तळ्या कडेन सरकारी कॉटेजीचे सीवरेज टाकयेंत म्हस आडकून पडिल्ली दिवचलच्या उसो पालोवपी दळाच्या जवानांनी घडणूक थळाचेर येवन म्हशीक सुखरूप भायर काडली पळयात सकाळी कॉल आयले की मय हांगा बिहायंड लेक एक गव्हर्मेंट कॉटेज आहा थंय बस पडला सर्वीस टँकी म्हणून पण हांवें पळयता जाल्यार ती वयर प्रोटेक्शन केल्लें आसलें आनी बस भितर पडलेली आनी सायडीक हे आसले वारांव आसले तेन्ना ती खूब डिफिकल्ट आसली काडपाक पण आमच्या स्टाफान ती शेअर्स कट यूज करून कशें तरी तिका काडली भायर पण तांकां सांगलें इंस्ट्रक्शन दिलें आनी ती ते बंद करून घेयात म्हणून ती ओपन आसले शेवटी एक गव्हर्मेंट कॉटेज ती ओपन करपाक जायना की फाल्यां आनी कोणी थोडेशे भितर आमी ताका सांगलें की ते बंद करा म्हणून तुमच्या वांगडा कोण कोण आसले आता म्हणजे स्टाफ ड्रायव्हर ऑपरेटर कपिल गांवस फायर फायटर अमोल चोल्लेकर समीर शेट्टी महेश नायक अमोल आशीष मल्लेकर म्हणजे ते म्हशी कितें जावना न्हू म्हणलें म्हशी आमी सेफली काडली वय पण ताका सांगलें आमी ते वारां आसले न्हू ते डेंजर आसले ते वारा बरी कट केले आमी बांदोडे पंचायत क्षेत्रातल्या फर्मागुडी हांगासर केंद्रीय शिक्षण मंत्रालयाचे जागा निश्चित समितीन IIT संकुल उबारपाक पसंती दिल्या गरजेची कागदपत्रां पुराय करून जमीन बेगिनात बेगीन हस्तांतरीत करपाक सांगिल्ल्याचें कळटा IITच्या कायमस्वरुपी संकुला खातीर 4.5 लाख चौखण मीटर जागेक केंद्रीय समितीन मान्यताय दिल्या खंय यान पयलीं जायत्या वाठारांत IITक विरोध जाल्लो ईशान्य आणि हिमालयाच्या राज्यांसारख्या केंद्र प्रायोजित येवजण्यांनी निधी वाटपाचो फायदो गोंयाकूय मेळचो अशी मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी नीती आयोगाच्या गव्हर्निंग कावन्सिल बसकेत खर मागणी केल्या विकसीत गोवा 2037 कृत्रीम बुद्धी शिक्षण भलायकी आणि कुशळटाय उदरगत ह्या माध्यमांतल्यान राज्याची उदरगत येवजण तांणी मांडली हाच्या वांगडाच गोंय मुखार आशिल्ल्या खाशेल्या भौगोलीक आणि पर्यटन आव्हानांकडेनूय केंद्राचें लक्ष उरलें
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हाच्या अध्यक्षतेखाला जाल्ल्या नीती आयोग बसकेत मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हाणें गोंयचे उदरगती खातीर खाशेली आर्थीक मदत मागली. राज्य सरकारान गोंयाक नवनिर्माणाचे केंद्र करपाचे ध्येय थारायला आनी 2028 मेरेन दरेका तांत्रीक पदवीधरांक AI प्रमाणपत्र दिवपाची येवजण आसा अशें ताणें सांगलें. शिक्षण, भलायकी, बायलां सशक्तीकरण आनी कुशळटाय उदरगत ह्या मळार गोंयांत उल्लेखनीय प्रगती जाला अशेंय ताणें नदरेक हाडलें. दर वर्साक व्हडा प्रमाणात पर्यटक गोंयाक येतात, जाका लागून मुळाव्या साधन सुविधांचेर चड ताण पडटा अशें सांगून मुख्यमंत्र्यान लोकसंख्ये परस राज्याच्यो खाशेल्यो गरजो विचारांत घेवन निधी दिवपाची मागणी केली. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. काँग्रेसीचे अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खरगे यांच्या अध्यक्षतेखाला नवी दिल्लीत जाल्ल्या काँग्रेसीच्या महत्वाच्या बसकेक गोंय प्रदेश काँग्रेस समितीचे अध्यक्ष गिरीश चोडणकर आणि काँग्रेसीचे गोंय प्रभारी माणिकराव ठाकरे हजर रावले. या बसकेक विरोधी पक्ष फुडारी राहुल गांधी आणि AICCचे सरचिटणीस KC वेणुगोपाल हजर आशिल्ले. पक्ष घटमूट करप, लोकांमेरेन पावप, लोकांचे प्रश्न सुटावे करप आणि फुडल्या आव्हानां खातीर तयारी करप हाचेर चर्चा जाल्ल्याचें कळटा. काणकोणच्या वझरे भाटपाल न्हंयेत सुशांत सुमंत हो 41 वर्सांचो दादलो न्हंयेत बुडलो. तो आपल्या इश्टा वांगडा सांजे वेळार नुस्तेमारी करपाक आयिल्लो खंय. पुलीस आनी उजो पालोवपी दळान ताचो सोद घेतलो. काळोख आशिल्ल्यान तो मेळूंक ना म्हणून शुक्रारा परत ताचो सोद सुरू आशिल्लो. काणकोण भलायकी केंद्रात फाटल्या 6 म्हयन्यांत डायलिसिसाचे दुयेंतीचो आंकडो 99 वयल्यान 114 पाविल्ल्यान व्हडलो प्रश्न उप्राशिल्लो आसा. तशेंच ह्या काळात किडनी संबंधीत 12 दुयेंतींक मरण आयलां. हे फाटभुंयेर ह्या वाडट्या दुयेंतींच्या संख्ये फाटलें अचूक कारण सोदून काडपा खातीर खोलायन संशोधन करप गरजेचें आसा आनी काणकोणांत वेगळो किडनी केअर युनिट सुरू करचो अशी मागणी थळावे शुभम कोमरपंत आनी सुनय कोमरपंतान केल्या. आमी गेल्ले 6 म्हयन्यासून जेन्ना आमकां जी तुगेली रेट आहा जी तुगेली 99 म्हणटा पेशंटाची डायलिसीस युनिट तेन्ना आमी तेजेर एक रिसर्च आमचे भशेन म्हणून चालू केले. आमचे एक डॉक्टरांक मेळपाक चालू केले. तेन्ना आमकां कळून येयलें की वेगवेगळे तुगेले हितून आमचे JMC सारके हितून आमकां कळून येयलें की ती उदका पासून निमोनिया अजून डिटेल रिपोर्ट येवचे आहा. तो उदका पासून न्हू पूण बाकी खंयचे हेका लागून तरी आसतना तेजे कित्याक लागून जाता तेन्ना आमी डॉक्टरांक मेळ्ळे. फाल्यां एक आमची किनारपट्टी गांवांत कोस्टल बेल्टान आनी आमची इंटिरियर विलेज ह्या 2 भागाच्यान तुगेले खूब हें जाल्लें. मागीर आमकां जाणून येयलां की आमी गोंयान भितर 2nd नंबराचेर आहा. 1st नंबराचेर आमचे सांग्या हितून किडनी पेशंट्स खूब आहा म्हणून. जाल्यार आमी एक डॉक्टराक जेन्ना मेळ्ळे डॉक्टराक आमी इतलेंच म्हणलें की ते कित्याक लागून वाडटा हेजेर नियंत्रण कशें येवप. जाल्यार हितून एक आमी रिसर्च जावची. कित्याक पयलीं आमचे एक पयलीं दिल्लीसान एक टीम येयली तितून तुगेले मोबायल तेंची हें केली आनी आमी सगळे रिसर्च करपाक पावले. पूण खंयचे कांयच ना. तितून एक इन्क्वायरी करपाक जाय कित्याक खंयची ह्या एरियेन कित्याक जाता कशी जाता हेजेर कंट्रोल हाडचो. नाल्यार फक्त आमी इलेक्शन येवजले की ना तुगेले हेजे आमचे किडनी पेशंट्स आहा आमी हें करतले तें करतले ह्यो गजाली नाका. हेतून आमचें दुर्लक्ष जाता. आमी जेन्ना पेशंटाक मेळपाक येता पेशंटाचो एकच डिमांड आहा की एक नेफ्रोलॉजी डॉक्टर आसचो, एक सेपरेट किडनी युनिट आसचो. त्या हेतून आमकां तेंका खंय त्रास जावचो ना. म्हणटकीर तो विशय आमी तेंका घेवन आमी मुखार व्हरतले. सांग्यार काणकोणा परस चड पेशंट जाला आनी थंय तर किनारपट्टी ना तर आमचे आदिवासी भाऊच जाल्ले आसा. तर वेगवेगळे रिजन आमी विचारले तेतून म्हणपाक की एखादे जमनीपणां पिकयल्ली जे आमचे हे आसता तेतून मिनरल्स चड आसले कारणान जावपाक शकता. तशेंच आमचो एक रिसर्चर म्हणजे आदिवासी समाजाचे रिसर्च करपी अभ्यासक
आमचो वांगडी देविदास गांवकर हाणें सांगल्या प्रमाण आमकां कळ्ळें की आदिवासी समाज जो आसा ते प्रत्येक गजाल प्रिजर्व करून म्हणजे पिकल आमी जे म्हणटा जे ताका आमी खळान घालप म्हणटा तवशी मागीर किल्ल माडयो तोरां बिमलां लिंबू मिरसांगो अशें खळान घालून खाता आनी तेतून जे रॉक सॉल्ट आमी वापरता तेतून कशें आसता की ती प्युरिफायड आसना तेतून खूब बाकीचे मिनरल आसता तेजेय एखादें आमी कारण आसपाक शकता अशें आमी गृहीत धरलें आसा सरकारान हेजेर लक्ष घालपाक जाय फाल्यां डायलिसीस युनीट वाडोवपा परस लोक डायलिसीसाचेर पावचे न्हय म्हणून कितें तरी सरकारान प्रयत्न करपाक जाय. गोंय राज्यात जितले किडनीचे पेशंट मेळटात त्या सगळ्यांचो हिशोब मारला जाल्यार सुमार 60% किडनीचे पेशंट हे फक्त काणकोणाचे आनीक परत काणकोणाच्या ह्या किडनी पेशंटाचो हिशोब मारलो जाल्यार तातूंतले सुमार 50% वयर जितले पेशंट आसा ते सगळे गांवडोंगरी आनी खोतीगांव ह्या आदिवासी भागांतले. ह्या भागात आदिवासी खातीर जो प्रॉब्लेम आसा हो किडनीचो तो कित्याक लागून सुरू जालो काय ताचे फाटल्यान कारण कितें हाजें अजुनूय उत्तर मेळना. ह्या संदर्भान भारत सरकार आणि गोंय सरकारान हाजेर एक रिसर्च केले पूण ज्या तरेन किडनीचे प्रॉब्लेम कित्याक जाता ताची कारणां कितें हें मेळपाक जाय तें मेळ्ळेंच ना आनी ताका लागून खरो फॅक्ट कितें आसा तो न कळ्ळ्या कारणान लोकांक कशा तरेन ह्या संबंधान जागृत रावप ह्या विशींची म्हायती ना आनी ताका लागून हो प्रॉब्लेम तसोच चालू आसा. आनी आतां जर पळयलें जाल्यार काणकोणाक हे जवळ जवळ आनीकूय 14 ते 15 पेशंट वाडला. म्हणजेच हो जर असो जर आंकडो वाडत रावलो जाल्यार येणाऱ्या काळान काणकोणाक किडनीचे जे दुयेंस आसा ते सातत्यान वाडत रावतले ताची पर्संटेज वाडत रावतली. कोकण रेल्वे मार्गाचेर अनियमित आनी तिकेट नासतना प्रवास करप्यांचेर आळो घालपा खातीर कोकण रेल्वेन खासा तिकेट तपासणी मोहीम राबयल्ली. ह्या मोहिमेखाला मे म्हयन्यात कोकण रेल्वेन 61,051 तिकेट नासतना प्रवास करपी प्रवाशांक कडल्यान वट्टा 3.70 कोटी रुपयांचो दंड वसूल केला. मे म्हयन्यात कोकण रेल्वेन 951 खासा तिकेट तपासणी मोहीम राबयली. सगळ्या प्रवाशांनी वैध तिकेट घेवनूच प्रवास करचो अशें आवाहन कोकण रेल्वेच्या प्रशासनान केलां. तशेंच खर तिकेट तपासणी मोहीम सुरूच उरतली अशी माहिती मेळ्ळ्या. फातोडीच्या गोगळ वाठारात एका दुबावीत घडणूक उजवाडाक आयल्या. महाराष्ट्र नंबर प्लेट आशिल्ल्या स्कुटरीचेर बसून एका अनवळख्या मनशान आपल्याक मेळिल्ली 100 रुपयांची नोट बनावट आसा असो आरोप करून आडसर विक्रेत्या कडेन वाद घालो. हे घडणुकेचो व्हिडिओय उजवाडाक आयला. गोंयांत आदी बनावट नोटी संबंधी केशी नोंद जाल्यात आनी वेळोवेळ अशी घडणूक उजवाडाक येत आशिल्ल्यान परतून एक फावट नागरिकां मदीं हुस्को निर्माण जाला. ये नोट मैं नहीं दिया, वो यार आकर बोल रहा है दुकान पर कि तू ही दिया है ये नोट नकली है, मैं नहीं दिया है. इसलिए बोल रहा था कि मैं झूठ. कैसा आया था क्या वो बोलना कैसा आया था वो आया पहले उधर गया, उधर से फिर सोच कर लौटा, फिर बोला कि ये नोट तूने दिया है. हम कहा कि मैं नहीं दिया सर, ये नोट हमारा नहीं है. तो वो बोला तेरा ही है ये नोट. लेकिन वो आया था नारियल पानी पीने यहाँ पे. हाँ कल आया था. कल आया था. हाँ. तो कौन सा नोट दिया तुमने? वो 500 का नोट दिया और 4 नारियल पानी लिया, 200 का नोट उसको दिया और 60 रुपये खुले में दिया उसको. 240 हमारा हुआ और 260 उसका. हाँ हाँ हाँ. तो आपने ये ले लिया? ये नहीं. बायकांना म्हणजे बायक पास करताना एक 800 रुपया म्हणून हांव आयिल्लो हांगा. पिता पिता एक गाडी आयली आनी त्या भुरग्या कडेन बाबड्या कडेन विचारपा लागली की तुमी हे पळय ही आतां 2 नोटी आहा कळ्ळें तुमकां न्ही. ही 100ची आसा ती आतां ही डुप्लिकेट नोट्यो आतां आनी ही आसा ती ओरिजिनल. ही म्हजी नोट हांवें एक्चुली स्पेशल तुमकां दाखोवपा लागून लोकांक ही हांव तुमकां हो व्हिडिओ सांगता, व्हिडिओ भितर सांगता कित्याक की हे 100ची नोट तुका बेस्ट असो म्हळ्यार फील असो हातीन धरले की तुका फील येता की बाबा ही 100ची नोट म्हणून. आनी गोंय पुलिसान हेज्या पयलीं 2-3 म्हयन्या पयलीं असले केसीन भरपूर लोकांक अरेस्टूय केल्ले, 4 जाणांक अरेस्टूय केल्ले. सो तातूंत आतां कितें जालां की
नोट्यो वळखुपा मेळना. गव्हर्मेंटा कडेन हांव एक रिक्वेस्ट करता की नोटीचेर आनी हाजेर, कित्याक हो आतां गव्हर्मेंटाक हो लॉस हो एक्चुली. करन्सी डुप्लिकेट ते डुप्लिकेट नोटाचे कितें आसा ते हेजे नंतर आतां आमी पुलीस कंप्लेंटूय दितले हे डुप्लिकेट नोटी बद्दल सर्क्युलेट आहा म्हणून. सो आतां पुलिसाकूय आमी शेटूक करतले आनी एक गव्हर्मेंटान प्रोग्राम करचो डुप्लिकेट नोटा बद्दल. कित्याक की म्हणल्यार हे एसटी जे लोक आसा आमचे, तांकां म्हणल्यार जे जाणटे बिटे लोक आसता तांचे ते तांकां काय कळना हेजे बद्दल. टी टाइम खबरां हांगाच सोंपता. दिप्ती तुमची रजा घेता आनीकूय अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. मध्यान राती ते फातोड मेरेन आणि फातोड सावन सकाळ मेरेन गोंयांत कितें कितें घडलें पळयात 10 वरांचेर सकाळच्यो खबरो बुलेटिन लायव्ह. गोंयच्या गांवगिऱ्या वाठारांतल्यो तशेंच मुखेल शारांतल्यो महत्वाच्यो खबरो दर दिसा सकाळी 11 आणि 12 वरांचेर. आवाज गोंयचो बुलेटिन लायव्ह. दनपार मेरेनच्या मुखेल खबरांचो नियाळ घेयात लंच टायम न्यूजात दर दिसा दनपारच्या 1 वरांचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. गरमागरम चाये वांगडा पळयात दिसभराच्यो गरम खबरो. सांजेच्या 4 वरांचेर टी टाइम खबरो लायव्ह. सबंद राज्यांत घडपी घडणुकांचो सखोल नियाळ, 70 ते काणकोण आणि बार्देस ते केपें घडिल्ली प्रत्येक खबर पळयात प्रायम टाइम बुलेटिन सांजेच्या 7 वरांचेर गोमंतक टुडे लायव्ह.